नमस्कार. प्राईम टीव्हीच्या कोकणी खबराचित्रांत माय मोगाचो येवकार. हांव संदीप पिळगांवकार. सुरवेक मुखेल खबरो. मणिपाल हॉस्पिटलांतल्या दोतोरांनी महाराष्ट्रांतल्या डोंबिवली हांगाच्या शास्त्रीनगर हॉस्पिटलांत केल्ल्या हल्ल्याचो केलो निशेध. हल्लेखोरांक जास्तीत जास्त ख्यास्त करची असो मारला उलो. कर्नाटकाचो व्यावसायिक संदीप सेलियन हांच्या खून प्रकरणात अटक केल्ल्या मुखेल आरोपी अक्षता एमकेची रिमांड आनी 5 दीस वाडयल्या. वास्कोत 140 कोटी रुपयांच्या पुनर्विकास प्रकल्पावरवीं व्हड रुपांतर करपाची आस्त बाळगयतना वास्कोचे आमदार कृष्णा साळकार आणि शाराची मुळावी बांदावळ आणि इतिहासीक कोर उदरगत प्रकल्पा खाला प्रस्तावित कामाची केली तपासणी. आणि आता खबरो विस्तारान. महाराष्ट्रात काल जाल्ल्या घडणुकेचो निशेध म्हणून गोंयच्या मणिपाल हॉस्पिटलांतल्या दोतोरांनी काळे फीत लावन निशेध केलो. भलायकी कर्मचाऱ्यांचेर जावपी हल्ल्याचो निशेध करतना वैजकी वेवसायीक आड जावपी हिंसाचार सोसूंक शकना. दुसरें, लोकांच्या समोर मारता पूण एकटोय ताका थांबोवपाचें चिंतिना हाचेर चिंता उक्तायली. दोतोरांनी आरोपी आड खर कारवाय करपाची मागणी केली. दोतोरांचेर हल्लो केल्ल्यान दोशी थारिल्ल्या राजकारण्यांक वेंचणूक लडोवपाक बंदी घालपाचो उलो मारला आनी देशभरांतल्या दोतोरांक आनी भलायकी कर्मचाऱ्यांक कायदेशीर संरक्षण घटमूट करचें असो उलो सरकारा कडेन मारलो. Plus, the party which is making a difference in Maharashtra, अशे लोक असता पळय तांकां सदांच पॉलिटिकल प्रोटेक्शन मेळटा. वेदर इट इज रायट ऑर रॉंग, अनफॉर्च्युनेटली असल्या लोकांक दे आर प्रोटेक्टेड अँड अल्टिमेटली दे आर लेफ्ट स्कॉट फ्री. लगेच अरेस्ट म्हणून करतले, केस म्हणून करतले आणि शेवटी खंयच्या कडेन काय ना, तो तसोच परतो आपली कामां तयार करतलो आणि एट द सेम टायम फुडल्या इलेक्शनाक परतो निवडून येतलो. सो अनफॉर्च्युनेटली दिस इज अ फॅक्ट. दो इट इज नॉट अ व्हेरी पॅलेटेबल फॅक्ट, इट इज अ फॅक्ट. आणि अशा हांकां काल तुम्ही व्हिडिओचेर पळयत जाल्यार बाकीच्या बरोबर पब्लीक आशिल्ली, एकटोय फुडें येवन ताका थांबयना, ते पळयत बसले, डॉक्टराक एकटोय सपोर्ट करना. That is most unfortunate part of our society. आम्ही सगळे या पॉलिटिशियनांक भिवन फाटी रावता. आय थिंक टाइम हॅज कम वेन वी शुड ऍक्ट. तांकां तांची जागो दाखोवन दिवंक जाय. That's all I would like to say. The reason was to breach the two professions, and आम्ही डॉक्टर्स आसा पळय खूप वल्नरेबल पॉप्युलेशन. लॉयर्सांक केन्ना कोण मारना, पयला केन्ना मारलेले. डॉक्टर्स व्हेरी सेन्सिटीव पॉप्युलेशन असता आणि आम्ही काय म्हणना, वी डोंट फाईट फॉर आवर राईट्स बिकॉज वी आर टू बिझी ट्रीटिंग ऑल ऑफ यू ऑल. अँड दिस इज द मेन रिझन वाय पीपल डोंट act against doctors and not against lawyers. I'm not having a problem with the other profession, but I think it's time that doctors come out, not just saying in media and talks and everything, but through paperwork, through RTIs, through various other formalities and various other modules where we can actually fight in a silent way without even making noise. And that is what I believe, and we have to stand for our rights, because if we don't stand, it's come to this point where we have to come on the roads asking for justice, and that is not done because the caregivers, the life givers are not to be assaulted. हा जो इश्यू जालो व्हायलन्स अगेन्स्ट डॉक्टर्स आमच्या KDMC हॉस्पिटलान मुंबय आणि बायल दोतोराचेर आणि बाकीच्या रेसिडेंटाचेर तांणी खूप इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्हान मारहाण केली, विच इज टोटली अगेन्स्ट. म्हणजे इलेक्शन जे लॉ करता तांणीच लॉ आपल्या हातान घेवप इज एब्सोल्युटली नॉट करेक्ट. आणि महाराष्ट्र मेडिकल आमच्या IMAच्या हांणी सांगिल्लें की आमी स्ट्रायक करतले म्हणून. तांचो स्ट्रायक तांणी फाटीं घेतलो आयज बिकॉज लोकांकूच शेवटी त्रास जाता म्हणून. पण आमचे IMA गोंयची IMA आसा तांणी आमकां सांगिल्लें की ब्लॅक हे म्हणून एक जस्ट प्रोटेस्ट करा म्हणून. सो वी ऑल हॅव कम टुगेदर. आमचे कडेन हांगा कांय ना म्हणलें की 50 दोतोर आतां आसा. वी हॅव स्टूड बाय आणि वी वॉन्ट टू सेंड द सॉलिडरिटी की आमी तुमच्या बरोबर आसा. हो मेसेज आमी आमच्या फ्रेटर्निटीक सांगूंक सोदतात की जरी आमचे इट इज जस्ट टोकन अशें, पण तरी आसतना आमचो सपोर्ट तांकां आसतलोच. आनी फाल्यां अशें गोंयांत जालें जाल्यार आमच्या सगळ्या दोतोरांनी अशें येवपाची गरज आसा. सो वी आर ऑल विथ our fraternity. But the important part is this elected representative should be punished officially by the justice down the begin. तो 10 वर्षात असलो 15 वर्षात लॉयर चालूच उरतलो हाका काय अर्थ ना. ही शुड बी इमिडिएटली पनिश बिकॉज तांकां एकदा 2 वर्सां वयर पनिशमेंट ही कॅनॉट स्टँड फॉर इलेक्शन. तांकां इलेक्शन इज इम्पॉर्टंट आसता. सो असले मनशांक पयली लॉ हातान घेतलो म्हणून तांकां शिक्षा जावपाची सामकी गरज आसा.
मालपे हांगा कर्नाटकाचो व्यावसायिक संदीप सॅलियन हाच्या खून प्रकरणात मुखेल आरोपी अक्षता एमकेची रिमांड आनीक 5 दीस वाडयल्या. ह्या हाय प्रोफायल प्रकरणाचो तपास सुरू असताना तपास अधिकाऱ्यांनी संशयित महिलेची चौकशी केली. वकिलाच्या म्हणण्यानुसार आनीक पोलीस कस्टडी वाड करपाची गरज नासली, कारण CCTV आनी फुटेज सगळें कितें आमी पुलिसांनी स्वाधीन केला. तरी कोर्टान आनीक 5 दीस रिमांड वाडोवन घेतला. नितळ न्याय मेळचो हाच्या खातीर 5 दीस वाडयला आसतले आनी आमचो तेंको आसतलो अशें वकिलान सांगलें. कलांगूट मर्डर केसेन अक्षता एमके जो आसा एजुकाक आयज कोर्टान प्रोड्यूस केल्लो परत एकदा तिचे She's been produced today. There was initially a remand of 5 days that was granted. A further remand of another 5 days has been granted. We had opposed the custody for a simple reason that initially the recovery has already occurred within the first 5 days. There is no need of further custody. That was our case before this court. Now, the fact that the viscera or the report from CFSL that is awaited can't be a ground for further custody in this matter. That was our contention before the court. But the court, since it is a serious and a grave matter, they have already the court is more inclined to grant further custody of 5 days. Okay. So, but From our side, that the recovery is already complete. Whatever CCTV footages, the hotel registers, whatever was available has been seized by the police. So there nothing remains further. There's no ground further for my police custody as such. and, what was the cause of death of Sandeep Kalan? That is still not ascertained. For that, the viscera will be required. So what is the exact role of the accused in this case? As per their allegation, it is me who has administered him the drug. But till now, they have not been able to name the drug. They do not know whether there is any prescription in that regard, whether the accused was already taking any kind of pills. So all these aspects will surface only when the viscera report will The be. accused has already confession the distinct crime. Whatever you say before the police is any which way is not admissible. So there is nothing of that sort. There is no confession in this regard. So 5 days PC. So the 5 Further 5 days PC has been granted. सो विसेरा रिपोर्ट अजूनही हे दवरिल्लो आसा आनी पुलिसांनी खंयच्या विशयाचेर मर्डर सेक्शन लायिल्लें आसा. That's what. That is our exact argument before this court, because unless you are very sure as to what is the cause of death, you can't apply murder. It should have been maximum culpable homicide, not amounting to murder. So that we have pointed out to the court, but either ways culpable homicide is also a grave offense, so that's why the court has granted 5 days of custody as an opportunity to the police to do whatever investigation is required. We are fully cooperating, and that's the reason we are okay with this, because they have any which ways not delayed with any kind of an investigation. They have done a fair job until now. वास्कोत 140 कोटी रुपयांच्या पुनर्विकास प्रकल्पावरवीं व्हड रुपांतर करपाची तयारी आसा. वास्कोचे आमदार कृष्णा साळकार हांणी GSUDचे अधिकारी आनी प्रकल्प सल्लागार हांच्या वांगडा शाराची मुळावी बांदावळ आनी भौशीक सुवातींचो दर्जो वाडोवपाचो हेतू आशिल्ल्या इतिहासीक कोर उदरगत प्रकल्पा खाला प्रस्तावित कामाची तपासणी केली. ह्या भेटी वेळार साळकारान नियोजित मुळाव्या साधन सुविधांचो नियाळ घेतलो आनी 140 कोटी रुपयांच्या पुनर्विकास प्रकल्पाक लागून वास्कोच्या मुखामळाचे पुरायपणान रुपांतर जातले अशें सांगलें. ह्या उपक्रमांत मार्केट, इमारत, जुने इमारती जी मोडकळीक आयल्या, तशेंच नुस्तें मार्केट, रस्ते, पायतणां, भौशीक सुवाती, पार्किंग सुविधा, पांचवीचार आनी हेर नागरी सुविधांनी सुदारणा करून शाराचे एकंदर शारी दृश्टिकोन वाडोवपाक आनी थंयच्या रहिवाशांच्या जिणेचो दर्जो सुदारपाचो आस्पाव आसा. आज आमी हांगा वास्को मार्केटान हांगा आसा आनी आमकां सगळ्यांक खबर आसतली 1-2 म्हयन्या फाटल्यान आमी मोठ्या गाजावाजान म्हणटा तशें आमकां 150 कोटी सेंट्रलाकसून आयल्या हें आमी सगळ्यांक सांगिल्लें आनी ताच्या कामां रोखडीच सुरवात जातली हेंय आमी तेन्नाच सांगिल्लें. खंय तरी ताजें टेंडर कन्सल्टन्सीचो टेंडर फ्लोट जालो म्हणजे आमी डिक्लेअर करतकूच आनी आज ते कन्सल्टंट्सांक घेवन आज आमी आनी सुडाच्या ऑफिशल्स हे 2 जाणांक घेवन आज आमी ह्या मार्केटान भोंवताले. आमी सगळ्यो 4 सायट्स म्हणजे खंयचे सायट्स आमकां अपग्रेड करपाक जाय, नव्यो करपा जाय, ह्यो आज तांकां कन्सल्टंट्सांक दाखयल्ल्यो आसा. तुमी हो मेजर प्रोजेक्ट जालो. आज वास्कोकार हे वास्कोच्या दुकानवाल्यांक तुमी सगळ्यांक विचारत जाल्यार ते आज हांगा धंदो करता आसतना तांची बिल्डींग केन्ना स्टेबिलिटी नाशिल्ल्या कारणान केन्ना कोलॅप्स जायत नाल्यार केन्ना कपचें पडत तें कळनाशिल्लें.
सो ही बिल्डींग बांदप ही काळाची गरज आशिल्ली. हाजे बरोबर कोसंबे बिल्डींग, आमची मुकुंद बिल्डींग, आमचे स्टाफ क्वॉर्टर्स हेय बी सगळे खूब वायट अवस्थेन आसा. सो हेय तांकां दाखयले आमी. एक बरो फ्रूट आनी व्हेजिटेबल मार्केट वास्को भितर जावचो तोय आमी प्रोजेक्ट दाखयल्लो आसा. आनी हे सगळे प्रोजेक्ट आनी म्हयन्या ते 2 म्हयन्या भितर तांचे प्लॅन स्टार्ट जातले. प्लॅनिंग म्हणजे ताजो प्लॅन येतलो बाबा आमी कितें करूंक सोदता हांगा, कशें येतले हे शॉपकिपरांक कशें एकोमोडेट करूंक शकतात. आनी ताच्या खातीर आज आमी प्रिलिमिनरी तांकां सगळ्या ऑफिशल्सांक घेवन हांगा आयिल्ले. संगी कन्सल्टंट्स आनी इंजिनियर्स हे कन्सल्टंट ताका अपॉयंट जाला. तांणी कुडचरे म्युनिसिपल बिल्डींग केल्या तेच हांगा अपॉयंट जाल्ले आसा. आनी ते आज येवन सगळी पाहणी केल्या. 1 म्हयन्यान जेन्ना हें जातलें टोटल तांचें प्लॅनिंग जातलें तेन्ना परत एकदां एक व्हडली मिटींग आमी सगळे हे शॉपकिपरां बरोबर घेवन बसून तांकां हो प्लॅन दाखोवन तांची सजेशन्स कितें आसा ती घेतली. आनी हे सगळ्यांक कॉन्फिडन्सान घेवन आमी हे बिल्डिंगेचो मोडपाक नाजाल्यार फेज वायज कशें आमी घेवंक शकता हे सगळे तांकां कॉन्फिडन्सान घेवन तांचें एसोसिएशन कितें आसा हे सगळ्या एसोसिएशनाक घेवन आमी फुडें सरतले. त्या खातीर हांव पयल्यान पयलीं आमचे प्रधानमंत्री नरेंद्रजी मोदी जाणें आमकां हो फंड दिलो ताजे खातीर हांव देव बरें करूं म्हणटा. आमचे विश्वजीत राणे सर जाणें आमकां ह्या अर्बन डेव्हलपमेंटांतसून हो मेळोवपा खातीर खूब मदत केली. आनी आमचे ऑनरेबल CM जाणें लास्ट सगळे फायनान्शियल एप्रुवल्स बी घेवन त्यो आमकां हाडून दिल्यो. आनी अशें करून पुराय वास्को सुदारणा करपाची आमचो एक बरो प्लॅन आसा. आनी हें करता आसतना सगळ्यांक कॉन्फिडन्सान घेवन एक बरो मार्केट करप म्हणजे आमच्या वास्कोकार जावं मुरगांवकार लोक जेन्ना ह्या मार्केटान वतले तेन्ना एक पॉझिटीव एनवायरमेंटान तांणी मार्केटींग करचें हें आमचें स्वप्न आसा. आनी हें करता करता ही फाटल्यान बिल्डींग जी आसा ती हेरिटेज बिल्डींग आसा. ताजें हेरिटेज मेनटेन करून कसो प्लॅन काडप हेंय बी ताजेरूय आमचें काम चालू आसा. आनी हे फुडल्या 1 म्हयन्या भितर ते 2 म्हयन्या भितर आमी सगळ्या वास्कोकारां मुखार हो प्लॅन दाखयतले आनी ताजे मागीर फुडली अंमलबजावणी आमी करतले. कितलींच वर्सां हे मार्केट अशेंच पडून आसलेलें. खंय तरी आयज तांकां कन्सल्टंट अपॉयंट जावन हे नवीन मार्केट बांदपाचें आमच्या आमदारांच्या हातीन घेतला. खरें बरी गजाल कित्याक लोक रावल्या हातूंतल्यान रावले केन्ना तरी वास्को सुदारतले म्हणून. आनी खंय तरी त्या मार्गाचेर आमी सुदारणा मार्गाचेर चालूच आहा. आतां जशें हांव दादीन सांगलां जेन्ना मार्केट जातलें तेन्ना कोण नाल्यार कोण बसतो येवन तांकां तकलेन घालून कितें ना कितें त्रास करीत म्हणून हांव लोकां कडेन मागता बाबा जे दुकानदार आसा तेंच्यांनी मिसगायडेड जावचें न्हू. कितें आसा तें बसोन आमी सुरळीत करचें आनी हें मार्केट बेगीनच्या बेगीन जावं न्ही. हांव तेंच मागता कित्याक सायडीक जेन्ना एक आमचें पोन्ने भाजी मार्केट आसा मोर दॅन 1 year जालें ताका अप्रुवल मेळ्ळा. ताका कॉन्ट्रॅक्टरूय जाल्लो आसा. 2 करोडाचें सँक्शन जाल्लें आसा. पूण खंय तरी 1 वर्स जालें काम बंद पडलें जावंकूच ना सुरू जावंक ना. कित्याक जे दुकानदार आसा ते खंय तरी मिसगायड जाले आनी ते सोडूंक मातशें भिता म्हणून आमदारा कडेन हांव रिक्वेस्ट करता तांकां हाडून बेगीन कॉन्ट्रॅक्टान सांगलां विथीन 6 months ते बीन भांड दिता म्हणून. म्हणल्यार ती सगळीच मार्केटां तर एक टायमारूच सगळी बरी जाली जाल्यार खंय तरी वास्को एक बरें दिसतलें. कित्याक लोक इत्ता येवपाक कित्याक आजून लोकांनी तेंच मार्केट पडलेलें. पूण आतां जेन्ना खंय तरी सुदारणा आतां जावं लोक नवी शॉपां येतलीं जेन्ना शोरूम येतलें तेन्ना लोकांक दिसतलें बाबा हांगा येवन खंय तरी आमी मार्केटींग करचें म्हणून. वास्कोच्या कदंबा स्थळार प्रस्तावित उदरगतीच्या कामाविशयी राष्ट्रवादी काँग्रेस पक्षान दुबाव उक्तायला. पत्रकार परिशदेत उलयतना NCPचो फुडारी जोसेफ फिलिप डिसोजा हांणी सांगलें की 29,000 चौरस मीटर जमीन ही कशा तरेन दिल्या हाचेर दुबाव उक्तायलो. तो म्हणटा 70% ह्या कंपनीक जागा दिवन फकत कदंबा खातीर 30% अशें कशें जावपाक शकता हाचेर दुबाव उक्तायला. आता हे 29,000 हे स्क्वेअर मीटर तुम्ही कशें प्रमोशन केला 70-30 70-30 म्हणटकोच जो कोण ही कंपनी हा ताका 70% आणि ज्या KTCक ओन्ली 30% म्हणटकोच हे दाखयता पण ऑलमोस्ट 20,000 मोर देन 20,000 लोकां हे NBCC गेला आणि आमकां ऑलमोस्ट 9,000 सुमार हे KTC कदंबा हेका मेवता. आनी तेवूय जाल्यार मेवता कशें खाली बेस्ट फ्लॅट प्लेन करपाचें. अरे आनी ते हो जो बिल्डर जे हा ही कंपनीन घेयला OPP मॉडेलाचेर घेयला तो कसले प्रोजेक्ट हाडटा मॉल हाडटा म्हूण कळला कोण व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट थिंगा करता म्हणला.
अरे जेन्ना तुम्ही वो 70-30 वो ह्या प्रोफेशनाचेर तुम्ही हे कोत्ता जाल्यार हे सारखे. अरे गव्हर्नमेंट आमी म्हणटाले लँड ना, लँड गव्हर्नमेंट दवरा, लोकांक प्रोजेक्ट करा, लोकां खातीर कितें करा, पूण हे भाशेन वेस्ट करनाका आमचे लँड फॉर वेस्टेड इंटरेस्ट. हे जावपा जायना. आनी आयज तुम्ही केटीसीक तुम्ही हाली बेश्टे लेवल करपाक तुम्ही इतले व्हडले लँड तुम्ही दिता, 20,000 स्क्वेअर मिटर दिता म्हणटकच हें कितें दाखयता? हें दाखयता अशें गोंयकारां बसत गोंयकारांक लागून कांयच करप ना. अरे बस स्टँड तर करपा जाय जाल्यार हांवें आयकलोले MLA आमचो बोबाट मारताले की आमकां गव्हर्नमेंटान ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान आमकां 140 crores दिल्या. कोण एकलो MLA बोबाट म्हणटा 200 crore आपल्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन दिल्या. अरे जोरी तर तुमकां इतले दिल्या जाल्यार हो प्रोजेक्ट तुम्ही PPP कित्याक करता आनी इतले 70% लँड तुम्ही तांकां कित्याक दिता? अरे जोरी तर तुमकां तर इतले पयशे दिल्ले, तुम्ही हो प्रोजेक्ट खुद गव्हर्नमेंट करा. ओवर 20,000 स्क्वेअर मिटरचा लँड कितले कॉस्ट कितले जाता? मोर दॅन 300 crores. अरे पण हे लँड कित्याक दिवपाची गरज आहा तुमकां? आणि हे कॉमर्शियल प्रोजेक्ट जो असता तेन्ना तुम्ही 70-30 करता. तुम्ही एक काम करा, MLA जो कोणाचो तर लुगार आसा तुम्ही हेच भाशेन काडा, ओन तुमचो लुगार आहा जाल्यार 70-30 करा आनी बिल्डराक दिया. चोवया तुम्ही दिता जाल्यार. हे गव्हर्नमेंटाचे लँड म्हणटा हूज फादर वॉट गोस, कोणाचे पायचे वयता म्हणजे तुम्ही दीत सोडा. अरे वास्को लँड ना, हांव नको आमगे MLA कितें करता ते लँड ना वास्को. हांव जाणा आयज आमी शेत पुरयला तो एक हें कर जगसपाक कशें करपाक. अरे हांव कितें म्हणटा तुम्ही डायरेक्टली तुम्ही तर लोकांच्या मोगान लोकांनी जिखोन काडलेले तुमकां दिला आनी दिसला आनी आहा जाल्यार त्या मोगान जाल्यार लोकां खातीर प्रोजेक्ट करा. एक कंपनीक तुम्ही हे करनाका इतलो फायदो. हो फायदो खाली दुसरो घेवन वयता. हांव डायरेक्टली कोट करता जेन्ना आयज हो जो प्रोजेक्ट करता तेन्ना KTC बस स्टँड करता तेन्ना तेणी आतां HPCL हें गेला HPCL हेजेर तेणे आतां लँड ते लुगाराचेर सिटीन करता. आतां एक सांगा म्हाका, तुम्ही जेन्ना ते आतां कन्स्ट्रक्शन चालू करपाक करता आनी तुम्ही तो बस स्टँड शिफ्ट करता, एक सांग म्हाका, लोक कंजेशन मरे थिंगा लोक हा मरे बसी हा चलतले एक्सिडेंट जातले मरे, प्रोन टू एक्सिडेंट मरे. अरे हेजेर तुम्ही कितें करून चिंता? हेजेर कोणाचेच लक्ष ना. हांव ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक सांगता प्लीज हाचेर मातशें स्टडी करा आनी हो स्टार्ट जावचे पयले ते हो प्रोजेक्ट बंद करा आनी लोकां खातीर कितें करा. आपण मंत्री असताना कायमस्वरूपी सरकारी कार्यालय इमारतीची गरज ओळखून घेतिल्ली, कारण त्या वेळार जायते सरकारी खाते भाड्याच्या जाग्यार काम करताले. लोकहिताचे नदरेन असो प्रकल्प चालीक लावपा विशयी चर्चा जाल्ली असो उल्लेख तांणी केला. डिसूजान रवींद्र भवन बांदपाचो उल्लेख केल्लो आनी ताचो हेतू लोकांक खास करून बायलांक फायदो जावचो अशें सांगलें. आता कदंबाच्या सुवातेर प्रस्तावित केल्ल्या नव्या प्रकल्पा विशयी ताणें प्रश्न उपरासले. तशेंच हो PPP प्रकल्प NVC कंपनीक दिल्लो असो आरोप करून ह्या उदरगतीच्या वावरात चड पारदर्शकता मागली. आता माझो पॉइंट सांगचे पयले हांव एक मिडियाक सांगूंक कोत्ता, जेन्ना आमी मिनिस्टर आसले तेन्ना आमी कितेंय तरी प्रोजेक्ट करपाक जाय जाल्यार आमी भरपूर त्रास काडटाले आनी सोदूंक भोंवताले लँड. आमकां लँड खूंयच मेवनाहले वास्को. जेन्ना हे 2 मोठे म्हाजे प्रोजेक्ट हाडपाचो आसलो हांव, ते म्हणल्यार एक म्हणटा ते एडमिनिस्ट्रेटिव्ह बिल्डींग, दुसरें म्हणटा ते आमी रवींद्र भवन. हे 2 प्रोजेक्ट म्हाका जाय आसले आनी तेका लागून हांवें भरपूर लँड हांव सोदूंक लागलो. गव्हर्नमेंटाचे लँड आहा काय म्हणून, पूण खूंयच मेळ्ळो ना. पूण हांव जाण आसलो एक KTC कडेन, कदंबा कॉर्पोरेशन ट्रान्सपोर्ट कॉर्पोरेशना कडेन, तेंकोडे लँड आसले.
तेन्ना हांवें एक रिक्वेस्ट करून हांवें एक एडमिनिस्ट्रेटिव्ह बिल्डींग थिंगा एक प्रोजेक्ट हांवें हाडलो हालीं 5000 स्क्वेअर मिटराचेर. मडगांव कोकण रेल्वे मोटरसायकल टॅक्सी युनियनान मोटरसायकल टॅक्सी सेवा खातीर प्रस्तावित पायलट ॲपाक खर विरोध केला आनी तांच्या जायत्या वांगड्यांक स्मार्टफोनाची वळख ना जाल्यार कांय जाणांक स्मार्टफोन बिलकुल वापरपाक कळना अशें सांगलें. ॲप आधारीत पद्दतीक लागून पारंपारीक मोटरसायकल टॅक्सी चालकांक अडचणी निर्माण जातली अशें संघटनेन सांगलां आनी बेगीनूच ताच्या प्रतिनिधी मडगांवचे आमदार दिगंबर कामतीक मेळोन ह्या विशयाचेर चर्चा करतले आनी ताचो हस्तक्षेप मागतले अशें जाहीर केलां. मेन प्रॉब्लम म्हणजे आमगेले कोकण रेल्वे स्टँड मडगांव रेल्वे आमचे सगळे पायलटाक ॲप नाका गव्हर्मेंटाची आमगे सगळ्यांगे उलोवप कितें ॲप आमकां नाका. आतां फाल्यां आमी हे ॲप येयले जाल्यार आमकां मडगांवसून जावं आउटसायडर इवनिंग रावतले आनी आमगे धंद्याची मार लागतले. आमकां हे ॲप नाका आमी अशें उलोवपाक लागला आनी मुखार आतां कितें जाता आमचे मडगांवचो MLA तेजे कडेन आमी एकदां उलयतले कितें आमगे MLA पायलट रिक्षा टॅक्सीवाल्यांगे वांगडा सदां आसा आमगे MLA मडगांवचो. तर आमचे MLA बरो हांव उलयतलो एकदां MLA कितें सांगता तेंगे राय घेवन मुखार कितें जाता हांव मागीर सेकंड हितून हे दितले. ठाकूर म्हणटा ते गव्हर्मेंटा ॲप ना म्हणून हांव ठाकुराक एक सांगपाक सोदता हे ॲप गव्हर्मेंटाची न्हू ॲप हे प्रायवेट ॲप ठाकुरान हाडला आनी ठाकुरान काल राती एक स्टेटमेंट दिला ऑल युनियन मगेले म्हणून ऑल युनियन तुगे नो तुगे ओन्ली पणजी एक युनियन काणकोण युनियन सेपरेट आसा मडगांव सेपरेट आसा सावड्डे सेपरेट आसा पणजी सेपरेट आसा म्हापसा सेपरेट आसा तुगे सगळे युनियन जाल्यार काल म्हापशाकारान एक स्टेटमेंट दिला ते आमकां ॲप नाका म्हणून. तशें करून कितें हे ॲप प्रायवेट आसा गव्हर्मेंटा ॲप नो ही गव्हर्मेंटान बी पयर सांगला की आमी कांय आपयलें ना तुमकां मिटिंगेन ते प्रायवेट ॲपा लागून म्हणून. या ते गव्हर्मेंटान आमगेले हे जे ॲप घातला पायलटा लागून पूण आमगे पायलट सक्सेस जावपा नाय एक मेन ती आनी कितें आनी तूं हिंगसान जर आमी काणकोण गेले काणकोणसान येवपा आमकां थिंगसान भाडें मेळचें ना आनी तेंगी रेट कितें आहा ती आमकां खबर ना. समज तेंगी जर एक 500 रुपया आसली जाल्यार आमी तांकां पयशे दिवपा पडटले आमगे कितें गट जावन येतले आमकां दिसभर रावल्यार देखून थिंगा भाडें मेळचें ना काणकोणान आम रेंगुना आनी जंगलान ते आमी दिसभर वचून सेंद्री घेवन वचून न्हिदचे पडटले ती कळ्ळें तुका न्ही. पूण हे गव्हर्मेंटान केला पळय बारीक मनशांक तेंच्यांनी हे प्रेस केला इतलेंच आनी कांय ना. तेन्ना पेट्रोल सवायशें आतां कस्टमर ट्रेन वगैरे मेळटा त्या कस्टमर एक मनीस रेट सुद्दां दिना कमी रेटीन वयता आमच्या पेट्रोलाकूय परवडना आनी ॲप घातली जाल्यार ॲपाची रेट आहा ती ते परवडपाना खंयच्या पायलटाक. मागीर कितें तुमचो डिमांड आतां? ॲप करून जाल्यार आमकां थोडे पायलटांक त्रास जाता कित्याक ते रेटींग इतली लॉंग जर्नी गेल्यार पेट्रोलूय होपता थिंग गेले आनी भाडें मेळपा रिटर्न चान्सीस उरता पूण मेळना जाल्यार मागीर कितें करतलो थिंगाच रावचें पडलें. सो हो स्कीम नाका तुमकां हो ॲपच नाका? म्हगे आयडियान हांवें सांगलां म्हाका ते वीक पॉयंट लागता. मार्सेल ते जुव्या वचपी रस्त्याक कुशीक झाडां झुडपां वाडिल्ल्यान खास करून ह्या रस्त्याक खांडोळा कॉलेजीची विद्यार्थी पांयवाट करतना दिसतात. अशा वेळार गाडयांची येरादारी चड आशिल्ल्यान अपघात जावपाची चिंता थळाव्यांनी उक्तायल्या. हाचेर पंचायतीन लक्ष घालून वाडलेली झाडां नितळ करची अशें मागलां. रस्त्या कुशीक कॉलेज आशिल्ल्यान कॉलेजीची भुरगीं स्कूटर पार्क करतात तातूंत सगळी जागा आडावता. चलपी मनशाक वाड मेळना तातूंत झाडां वाडून लायटीचे खांबे लिपल्यात तांचो उजवड पडना हाचेर कोणाचेंच लक्ष ना. तेन्ना मागता पंचायतीन येवन तपासणी करची आनी हो रस्तो नितळ करचो अशें मागलां. सांगपाक सोदता जेन्ना आमी चलतना आपटाले जेन्ना रगत येयलें की दूख म्हणजे कितें ती कळटा. पावस येयल्या नंतर सेफ्टी प्रोटेक्शन घेता. हांव आयज खांडोळा जी कॉलेज आसा त्या कॉलेजीच्या रस्त्याच्या फुडल्यान उबो आसा आनी सांगपाक सोदता कॉलेजीच्या फुडल्यान जी झाडां वाडलेलीं आसा ती संपूर्ण जो रस्तो आसा वेठून घेतल्या. पादचाऱ्यांक थंय चलपाक त्रास जाता. आतां रस्त्याच्या झाडांच्या मदीं लायटीचे खांबे आसा त्या लायटीच्या खांब्याच्यो रातच्यो लायटी पेट्टा पूण त्या झाडांनीच तो उजवाड पडटा तो रस्त्याक मेळना. हांव कळकळीची विनंती करता बेतकी खांडोळा पंचायत आनी PWDच्या खात्याक आनी इतलें सांगूंक सोदता ह्या झाडांच्या मदीं कॉलेज आसलेल्या कारणान भुरगीं हाडटा ते स्कुटरी दवरता
स्कुटरी दवरल्या नंतर हांगा चलपाक सुद्दां त्रास जाता आनी समजा ह्या वाऱ्या वादळान जर ही झाडां पडून जर स्कुटरीचे गाडयांचे आनी मनशांचें जर लुकसाण जालें हेका जबाबदार कोण? तेन्ना हांव सगळ्यान पयलीं विनंती करता PWDक आनी बेतकी खंडोळा पंचायतीच्या सरपंचाक आनी पंच मंडळाक की जाता तितले बेगीन हें क्लीन करून घेवचें. जो सगळो आमी अपघात म्हणटा तो अपघात घडोवपाक दिवं नाका. कारण आयज तुमी आमचें नेतृत्व करता आसतना अशा सर्वसामान्य प्रश्नाचेर तुमचें लक्ष आसा काय कितें? म्हणून आमच्या सारक्या मनशांक तुमकां जागृत करचें पडटा. जागृत करता आसतना इतलें सांगूंक सोदतां की जर हांव बेतकी खंडोळा पंचायतीच्या क्षेत्रांतल्या खंडोळा कॉलेजीच्या फुड्यान जर रावलो, समेस्त प्रियोळ मतदारसंघात आनी समेस्त गोंयच्या सरपंचांक आनी पंच सदस्यांक विनंती करता की हे संदीचो हे घेवन जी गटारां आसा ती क्लीन करची, झाडां वाडल्या ती हें घेवची आनी त्याच पद्दतीन आयज कितलींशींच झाडां पडटा, लुकसाण जाता, तें लुकसाण टाळपा खातीर प्रयोजन करचें अशी विनंती करता. आयज हांव हांगा उबो आसा ती जागा जावन आसा कॉलेजीच्या ऑपोजीट. जो रस्तो माशेलांच्यान जुव्या आनी गवंड्या रस्त्याचेर पणजे वयता ह्या रस्त्याचेर एक कॉलेज आसा आनी एक हाय सेकंडरी आसा. आनी ह्या रस्त्याच्या पलीकडे दुसऱ्या बाजूक जी झुडपां जी वाडल्या त्या झुडपांक जर पळयत जाल्यार अक्षरशः ती झाडां मोठी मोठी दिसता, रस्त्यार चलपाक मेळना. आमची हाय सेकंडरीची भुरगीं ज्या कॉलेजची भुरगीं हांगासून जेन्ना चलोन येता पळय त्या वेळाचेर गाडयो येता आनी गाडयो येतना तांकां कडेक जेन्ना ते सायड रावतले जाल्यार तांकां रावपाक मेळना. सायडीक गेली जाल्यार बोरीची झाडां आसा आनी अन्य काटे आसात पूण ती सकयल पडूंक शकता. हेका लागून पंचायतीन कितें तरी हेजेर उपाय काडून ही झाडां ही झुडपां जी आसा ती कट करपाची गरज आसा. अनेक वेळा ह्यो ज्यो बातम्यो ज्यो आसात त्यो विविध पेपरांनी येयल्ल्यो आसात आनी चॅनलाचेरूय येयल्ले आसात, पण तेजो आयज पर्यंत तेजी दखल काय पंचायतीन घेतली ना. म्हाजें म्हणणें आसा की पंचायतीन ही दखल इमिजिएट घेवची, कित्याक ते पंचायती लोकल बॉडी आसता. जे कितें लोकांची समस्या गांवची समस्या आसता त्यो समस्या हे पंचायती कडेन पयलीं लोक मांडटा, नागरीक आसता तो, आनी ते पंचायत आपली ज्यो समस्या लोकांच्यो त्यो वयर पर्यंत पावोवचें पडटा, सरकाराक पावोवचें पडटा, आमदाराक पावोवचें, मुख्यमंत्र्याक पावोवचें पडटा, मंत्र्याक पावोवचें पडटा. पण ते हे पंचायत करिना काय कितें? प्रत्येक वर्सा होच प्रॉब्लेम. तुमी जेन्ना पंचायतीन जेन्ना ग्रामसभा जातात तेन्ना एकामेकाचेर आरोप करतात. सरळ सरपंच सांगतात की हे पळय तुका हांव सांगता की ती एरिया ती तुका पडटा, ही एरिया म्हाका पडटा, म्हाका मागीर सांगू नाका. अशा पद्दतीची तुमी एरिया वांटून घेता काय कितें? तुमी कितें वांटून घेता खबर ना. पण म्हाका इतलें दिसता की तुमी लक्ष तुमचें आहा तें पांया कडेन आसपाक जाय, गटारा कडेन आसपाक जाय, सकयल आसपाक जाय लोकांच्या रस्त्याचेर. तुमचें लक्ष ते वयर बिल्डिंगाचेर आसा काय कितें अशें म्हाका दिसता की प्रत्येक वेळा जर तुमी ते वयरूच पळोवपाक लागले जाल्यार सकयल कोण पळयतलो? हे पंचायतीचें काम आसा. तुमची जी प्रायमरी जबाबदारी आसा पंचायतीची ते लोकांच्यो समस्या मिटोवपाच्यो. आयज खूब कडेन प्रश्न आसात. ह्याच रस्त्याक आतां प्रत्येक विविध तरेचे अशे केबल्स अशे लांबलेले आसात, थंय कोणाचें लक्ष ना. त्या केबलांक आफोन हाडात, तांकां विचारा बाबा हे केबल कोणाचें आनी ते केबलाचे सुटावो करात प्रश्नाचो. मडगांव घोगळ बोर्डा आनी होली स्पिरीट चर्च हाच्या मदल्या रस्त्याचे उतिकाय जाल्ल्यान थळाव्यांनी बेगोबेग दुरुस्ती आनी पुनर्बांधणी करपाची विनंती करून बोर्डाच्या रहिवाशांनी भौशीक बांदकाम मंत्री दिगंबर कामत हांकां निवेदन सादर केलां. रस्त्याची सामकी वायट स्थिती आशिल्ल्यान वाहन चालक आनी पायतणा खातीर गंभीर धोको निर्माण जाला अशें थंयच्या लोकांनी नदरेक हाडले. मोठे खड्डे आनी तातूंत उदक भरिल्ल्यान दुचाकीवाल्यांक अंदाज करपाक त्रास जाल्ल्यान अपघात जाता. ह्या रस्त्यात खूब येरादारी आशिल्ल्यान प्रवाशांक खूब त्रास जातात. हाचेर गांभीर्यान लक्ष घालून प्रवाशांची सुरक्षीताय सुनिश्चित करपा खातीर गरजेची दुरुस्ती कामां बेगोबेग हातात घेवची अशें ताणें सांगलें. ह्या निवेदनाची दखल घेवन मंत्री दिगंबर कामत हांणी थंयच्या रहिवाशांनी अभियंते बेगिनात बेगीन तपासणी करतले अशें आश्वासन दिलें. फातोर्डा आमदाराक कळयलें काय ना हाचेर उत्तर आयकात. सूरज नायक, सूरज पवार. एक्चुली आमी दिगंबर सर जे PWD मिनिस्टर आसा तांकां एक पब्लीक इंट्रस्ट रिप्रेझेंटेशन दिवपाक येतलें. अर्जंट अपील ऑफ इमिडिएट रिपेर अँड रिसर्फेसिंग अँड रिस्टोरेशन ऑफ डेंजरस ट्रॅक्स रोड फ्रॉम
गोगोळ बोड्डा टू होली स्पिरीट चर्च हे रस्ते इतले भयानक आसा की त्या रस्त्याचे केन्नाय एक्सिडेंट जावपाक शकता आनी त्या मुद्दम पळय तुमच्या मिडिया लागून हांवें सुद्दां हे फोटो काडून हाडल्या. दिस इज अ सामको डेंजरस स्ट्रेच नियर तुजे सेंट्रल बँक जी आसा आनी हे इम्पेरियल हॉस्पिटल जें आसा थंय आनी हो जॅक्सन हे पोर्टल्स कशें जाल्या तें खबर ना. आमकां अशें कळून येता की रस्त्याचें काम हालींच जाल्लें बट ते काही कारणां प्रमाण आतां पावस अजून चालू सुद्दां जावंक ना. आतां स्टार्ट जावचो आनी हे पोर्टल्स आसा इतलो भयानक. आमी एक्चुली आमचो पात्रांव जो आसा पळय तो सद्या हांगा ना म्हणल्यार तो सद्या टुराक आसा लंडनाक. सो ताका आमी बेश्टे डिस्टर्ब करपाक वचना. आमी ताका लागून सर दिगंबर कामत जे आमकां एक आश्वासन दिलां तेंच्यांनी इमिडिएट ह्या पोर्टल्साचें इन्स्पेक्शन जातलें आनी बेगींतल्या बेगीन हो एरिया म्हणजे तुजो जो होली स्पिरीट चर्च म्हणल्यार जितले पोर्टल्स आसा ते म्हणल्यार ते पॅच वर्क करून ते इंजिनियरान आमकां आश्वासन दिलां मी करता म्हणून. हेच्या पयलीं आमदाराक बी मेळिल्ले? आमी आमदाराक ना. आमदार एक्चुली कितें जालां आमदार बिजी आसा फुटबॉल मॅची कळ्ळो का न्ही. ताका अर्जेंटिनाक सपोर्ट करपाक तो एक्चुली सद्या आतां टूर मोडाना. ताका आनी आमकां बेश्टें तेजें नांव सुद्दां घेवपाचें ना कळ्ळो का न्ही. सांगून खूब थकले आमदाराक की ताका दिसता कितें सांग सगळे तेजी कॉन्स्टिट्युएन्सी सामकी फॉरवर्ड आसा आनी कितें म्हणून मिडियाचेर विधानां दिता. बट इन रियलिटी जेन्ना पब्लिकाक जसो त्रास जाता न्ही हे फक्त पब्लिकाक खबर आसा आनी फातोडेचे जनतेक खबर आसा. सो म्हाका एक्चुली कांयच वाटपण कोणा कडेन ना. आमी एज युजल PWD मिनिस्टर जे दिगंबर कामत आसा मडगांवचे आमदारूय ते आसा. आमचो संपर्क तांचे कडेन मातसो चड बरो आसा कित्याक आनी गव्हर्मेंटूय तांचे आसा. सो ह्या कारणान कामां मातशी बेगीन जावची फातोडेन कित्याक आमचो जो पात्रांव आहा तो ऑपोजिशनान आहा. सो ती मातशें तांचे कितें आहा डिफरन्स आहा तें आमकां खबर ना पूण जनतेचे जे आमी पब्लीक टॅक्स पेयर्स मनी दीस इज बींग वेस्टेड. सो आमी सराक सांगला सरान आमकां फूल आश्वासन दिलां की इंजिनियराक सांगलां तेंच्यांनी आनी इंजिनियरांनी म्हाका कळयता म्हूण सांगलां जेन्ना ते पॅच वर्क जातले आनी डेंजरस स्ट्रेच मेन म्हणल्यार कितें आहा थंय स्कुलां हॉस्पिटलां आनी तुजी बँक. सो बिजी रोड तो सारको कळ्ळो का न्ही आनी ते एक्सिडेंट जाता. आनी चड करून मोटरसायकल कार जे आसा पळय न्ही मोटरसायकलवाल्यांक तें चड त्रासाचें जाता. तो पोट होल एकदां भरलो म्हणटकीर ते उदकाचो कितलो हें आसा तो कांय कळना उदकाचेर. सो कोणूच मेजर आनी जज करपाक शकना. म्हणटकच मोटरसायकल कार जे आसा ते चड वल्नरेबल आसा की सगळे जाण गाडयो घेवन भोंवपाक शकना. थोडे जाण मोटरसायकलीचेर आपल्या भुरग्यांक बायलांक घेवन स्कुलान पावपाक वता जावं कामाक पावपाक वता ते लोक मातशे चड वल्नरेबल आहा. म्हणटकच आमी कितें सांगलें की सरान आमकां इमिजिएटली म्हणलें की पॅच वर्क करून हें काम करूं येता म्हणून. म्हणटकच आमी कितें म्हणलें इन्स्पेक्शन आयचे भितर ते ऑर्डर करता म्हणून सांगलें तेणी 5 महिने कंप्लायन्स कर म्हणून सांगलां. सो तें एक जालें की आमी एक सारको रोड मॅप एक असो डिजायन कर म्हणून आमी तांकां सजेशन दिलां की खंय सामकी ग्रेव पॉटहोल्स आसा आनी इमिजिएटली तेंचेर हें येवपाक जाय इमिजिएटली तेंचेर काम सुरू जावपाक जाय. असो एक रोड मॅप तयार करून सांगला. सो दॅट ते जेट पॅचिंग मशीन कशें आयलें की जेट पॅचिंग मशिनाचेर तें इमिजिएटली आमी जसो पावस मातसो कमी आसा हाजो आमी एक हें धरतले पावस कमी आसता तो एक चान्स धरून तें क्लियर करतले. बोर्डाचेर थोडे पॉटहोल्स जाले सिवरेज पळय घालता आतां कितें आमी हॉटमिक्स केलें जाल्यार सुद्दां कितें जाता एक फावटी सिवरेजान ती स्ट्रेच मारिल्लो आसता तो सिंक जाता कारण सिवरेजान बरो डीप मारिल्लो आसता. सिवरेज आनी इलेक्ट्रिसिटी पळय आसा दोगूय जाण डीप मारतात ट्रेंचीस त्यो आनी ते मागीर कांयच करना उदक घालून सोलिंग करना कांय करना. आमचे मागीर कितें करतात ते सोलिंग करून घेतात आनी हॉटमिक्स करतात तितलोच स्ट्रेच भितर वता बाकी सगळो रस्तो बरो. तशें एक 3-4 ताणें कोणे तरी पॉटहोल झाडून म्हाका फोटो काडून दाखयले. त्या हांवें इमिजिएटली डायरेक्शन दिलां सिवरेजाकय सांगलां तुमचे ट्रेचीस तुमी पळयात आनी आमच्या इंजिनियराक सांगलां इरिस्पेक्टीव ऑफ वॉट इट इज पयलीं पॉटहोल्स भरून घ्या. आमचे जेट पॅचर येतले आतां फुडल्या विकाक बोथ द जेट पॅचर्स वील बी इन प्लेस. सो ते जातकीर मागीर इट कॅन बी फास्टर विदावट एनी प्रॉब्लम. आणि आजच्यो कोंकणी खबरो हांगा सोंपता. तुमच्यो प्रतिक्रिया आनी सुचोवण्यो ईमेल करात newsprimegoa@gmail.com. व्हॉट्सॲप करात 9637969244 ह्या नंबराचेर. तशेंच फॉलो करात प्रायम टीव्हीची वेबसायट ट्विटर फेसबूक इंस्टाग्राम आनी जिओ टीव्हीचेर. पळयत रावत प्रायम.